30 वार्डां खातीर CCPचे इलेक्शन, राजधानी पणजेची वेंचणूक, जाच्याकडे गोंयचें लक्ष लागून रावला की पणजेकार कोणाक कौल दितलो, कितें निर्णय घेतलो, खंयच्या विचारा वटेन रावतलो. आनी ह्याच फाटभुंयेर म्हाज्या बरोबर आसात पणजेन भितर आतां जे मुख्य फुडारी, जे मुखेल फुडारी जांचे भितर हें सगळें वेंचणूक चलता ते म्हणजे बाबूश मोन्सेरात आनी दुसरे आदले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारांचे पूत उत्पल पर्रीकार म्हाज्या बरोबर आतां सद्या आसात. सर, तुमी हो सगळो प्रचार जालो, आयज एक मुख्य म्हणजे म्हत्वाचो दीस, आयज मतदान जाता. तुमी सकाळच्यान ऑन फिल्डूय भोंवतात, थोड्यो गजाली कशें कितें चल्लां ते पळयतात. कितें सांगशात, तुमचो अंदाज कितें? ना, सध्या तर सगळें स्मुथली चल्लां अशें रिपोर्ट येता. पर्सेंटेजूय म्हाका दिसता जशी आसूंक जाय तशी आसा. म्हजी अपेक्षा आसा ज्या प्रमाणे म्हाका रिस्पॉन्स मेळ्ळा. गेली 15 दिसां प्रत्येक घरान वचपाक प्रयत्न करतालो. म्हाका दिसता पर्सेंटेज वाडूंक जाय तातूंत आनी बरो रिस्पॉन्स आसा. हांव फक्त लोकांनी आज बऱ्या उत्साहान आनी आपले अधिकार जो कॉन्स्टिट्युशनान दिला मतदानाचो तो आनी हक्क बजोवपाक जाय आनी तितलेच हांव आज सांगूं शकता. तुमी आयज कांय चड उलोवपाक शकना बिकॉज आयज मतदानाचो दीस, पूण कांय राजकीय वक्तव्यां येतात. रोहित मोन्सेरात हांणी म्हटलें की तुमच्या भितर तुमचे वडील मनोहर पर्रीकारांचो एकूय गुण ना म्हणून हें वक्तव्य तांणी केलां. दुसरी एक घडणूक घडल्या की तांच्याच पॅनलांतले उमेदवार किशोर शास्त्री हांणी आयज दुखां गळयतना म्हटलें की वी मिस भाई म्हणून. ह्यो घटना, ह्यो आनी ही वेंचणूक, ताजे फुडले अन्वयार्थ तुमी कशे लायतात? बेसिकली कितें आसा, 15 दीस गेली, लोकां फुडें आपले विचार आनी पणजे खातीर कितें करपाचो प्लॅन आसा हो दवरपाक आशिल्लो. पणजेचे लोक खूब हुशार आसा, तांकां कितें चल्लां सगळें खबर आसा. सो हाचेर आज तरी हांव उलयना आनी रोहित मोन्सेरात कितें उलयता ताचेर तर म्हाका उलोवपाची आवश्यकताच ना. सो हांव फक्त लोकांक सांगता की बऱ्या हातून येवचें. तांणी मनान कितें चिंतलां, आज हो दीस असो आसा की तांकां सारको विचार केला, तांणी केला, ताका अधिकार दिवपाचो ताका कितें कशाय प्रकारचो इन्फ्लुयन्स करपाचो किंवा हें करपाचो हें ना. हे सगळे आज काही लोकांक मनोहर पर्रीकाराची याद येता बी आसा, तातूंत ग्रावंड रियलिटी दिसता. सो ते आसूं, तांकां येवनी याद, इट्स अ गूड थिंग. आनी आमी तांणी दाखयल्याच वाटेर चलपाचो प्रयत्न आमी आमच्या पॅनलांतले सगळे लोक त्या हें करतात. सो म्हज्या बरोबर जे कार्यकर्ते आसात ते त्या वाटेर चलतात वीथ ऑल कायंड्स ऑफ हाचे प्रेशर बी येवन सुद्दां ते म्हज्या बरोबर रावले. पण आज ते सगळे उलोवपाचो दीस न्ही, लोकांनी आपलो अधिकार बजावचो. म्हाका दिसता तुमी म्हणजे भाई गेल्या उपरांत तुमची पयली वेंचणूक जाली. फाटले फावट तुमी एसेंब्लीक रावले, इंडिपेंडंट रावले आनी आयज तुमी CCP खातीर ह्या मुख्य मैदानांत देवले. आनी CCP म्हणजे पणजेचे एक हें कशें सगळें काळीज कशें, ताजेर फुडली गणिताय आसतली, फुडले लोक कशे कौल दिता ते पळयतले. आयज कितें सकाळीं भायर सरले तेन्ना कशें भायर सरले, कितें देवा कडेन मागून किंवा कशी प्रक्रिया? बेसिकली कितें आसा, जे आमकां फुडें पणजे खातीर करपाक जाय ते फक्त उलोवन जायना, ते खंय तरी एक्च्युअल एक्झिक्युशनान हाडपाक एक लोकांचो कौल आसचो पडटा. आनी CCP हो एक पयली पायरी आसा, जो लोकांचो कौल आमी हाडून आमचे फाल्यां कॉर्पोरेटर आयले आनी पॅनल येतले, म्हाका पूर्ण खात्री आसा. ते आयलेकूच आमकां एक्च्युली आमी कितें विजन आसा ताचेर काम करपाक संदी मेळटली आनी म्हणून हें म्हत्वाचें आसा. सो तातूंत आमी प्रयत्न पूर्ण केल्या, पण आज परत लोकांचेरूच विश्वास दवरून फुडें वचूंक जाय. ते आनी हांव अपील करता की येवन मतदान जरूर करचें. ते सगळे आमचे सगळ्यांचे विचार तांणी आयकल्या गेले कॅम्पेनिंगाक. आज मतदान केलो की ताचो रिजल्ट आपोवप येतलो. दुसरो एक अशें उलोवप जाला किंवा आमी जेन्ना खंय भोंवता ऑन ग्रावंड की अंडर करंट खंय तरी दिश्टी पडटा. लोक उलयना, लोक चड एक्सप्रेस जायना, बट लोकांची बॉडी लँग्वेज, मागीर उमेदवारांची बॉडी लँग्वेज, दोनूय पॅनलाचे आमी म्हणया, तातूंतल्यान खूब गजाली इनडायरेक्टली दिश्टी पडटा. आनी तो एक निकश आसता की निकाल कितें लागतलो काय किंवा निकाल खंयच्या दिशेन आसतलो काय, असो कितें अभ्यास तुमी बीन केला, तुमकांय जाणवला? हांव फक्त कितें म्हणटा की गेले इलेक्शन करून आतां हें इलेक्शन प्रत्येकाच्या घरा हांवें वचपाचो प्रयत्न केला. ताका अनेक कारणां आसा. एक कारण अशें आसा की जे वॉर्डांतले बारीक बारीक विशय आसा पळय ते खंय तरी हांव एक्च्युअल पावल्या खातीर घरांनी ते म्हाका विशय खंय तरी बॅक ऑफ मायंड उरतात आनी लोकांनी जर संदी दिली ती ताजें काम करपाक मेळटा. पण लोकांच्या घरान वतना बॉडी लँग्वेज, तांची स्मायल पळोवन म्हाका ती खूब कितें तें तातूंतल्यानूच फील येता, कळटा. आनी म्हणून कॉन्फिडन्स म्हजो तातूंत खूब वाडला. आनी तुमचो कॉन्फिडन्स वाडला या खिणाक? हांव लोकांक मेळ्ळा, हांवें कितली
जवळ जवळ खुबशा वॉर्डांनी जवळ जवळ 100% घरां कवर करपाचो प्रयत्न केला आनी तातूंतल्यान जो ओवरऑल फील येता तो उत्साह आसा एक कितें बदल करपाक तो दिसता आनी आय एम कॉन्फिडंट आनी पण हाच्या पलीकडे आज हांव काय काय उलोवंक उलोवंक शकना शकना बरोबर इलेक्शन डे इलेक्शन डे सो ऑल द बेस्ट तुम्ही तुमचे सगळें पॅनल घातलां तुम्ही ऑन ग्रावंड सगळें हें करता फाल्यांचो एक दीस आसा परवा जें कितें आसा तें चित्र स्पश्ट जातलें हय ते म्हणून लोकांचेर दवरप शेवटी डेमोक्रेसीन द पीपल आर कस्टोडियन ऑफ द पणजेचे पीपल दे आर द कस्टोडियन ऑफ द सिटी तातूंत हांव न्हय किंवा आनी कोण न्हय पीपल आर द कस्टोडियन एन्ड पणजेच्यो चावयो कोणा कडेन दिवप ते लोकांच्या हातान आसा आसा आनी ते आनी तांचेर ट्रस्ट दवरूंक जाय आनी फुडें वचूंक जाय निकाल येतलो ताच्या मागीर फुडले पावलां घेवपाक येतली लास्ट प्रश्न बाबुशाच्या पॅनलांतले उमेदवार म्हणटात की वी मिस भाई म्हणून तुम्ही भाईक मिस करता काय कितें आयज ना हाचेर जे उलोवन दाखयतात पळय अशें इलेक्शन दिसा ते फक्त म्हणजे फक्त कितें आपल्या फायद्या खातीर उलयलां ते बरोबर न्हय ह्या प्रश्नाचेर हांवें उत्तर दिवपाची गरज ना थँक्यू तर हे आशिल्ले उत्पल पर्रीकर तांणी सांगलें की आपलो कॉन्फिडन्स वाडला आपूण लोकां कडेन गेला प्रत्येक घरान भोंवला लोकांचो हांसो पळोवन तांचे रिएक्शनां पळोवन तांचो प्रतिसाद पळोवन आपल्याक कॉन्फिडन्स आसा अशें ताणें विधान केलां आनी जें कितें निर्णय घेवपाची जें कितें आसा हें सगळें पणजेकारांच्या हातीन आसा आनी पणजेकार ते निर्णय घेतले असो विश्वास ताणें आमच्या वांगडा उलयतना हांगा व्यक्त केला तुमी पत्र दी वॉयस फॉर गोंय देव बरें करूं The voice for Goy.